दुसरो प्रॉब्लेम म्हणटा मल्टी लेवल पार्किंग. मडगाव पार्किंगाचो केदो व्हडलो इश्यू आसा ते हांवें लास्ट प्रेसान सांगितलें. मल्टी लेवल पार्किंग म्हणटो म्हाका याद जाता एक 10 वर्सां पयलीं हांच्यानी फाउंडेशन स्टोन पासून घाल्लो, पूण तो अजून पर्यंत ताजेर तयार कित्याक जायना. ओल्ड पिकअप स्टँड आसा आमचो. ओल्ड पिकअप स्टँडाचो प्रॉब्लेम हो आतांचो न्ही, हो बरे पयलींच्यान प्रॉब्लेम आसा. तांकां ते जागो आसा, तांकां सेपरेट जागो दिता म्हणिल्लो, तांकां आज पर्यंत जागोय दिवना आनी फॅसिलिटीजूय दिवना. ते मडगांवकार तांकांय फॅसिलिटी मेळपाचो हक आसा, तो अजून पर्यंत कित्याक दिवना. तांकां जर दुसरो जागो दिवन बरी फॅसिलिटीज सगळ्यो दिल्यो जाल्यार तांकांय भाडें मारपाक बरें पडटलें. ते आमकां सांगताले आमकां बरें पडटलें म्हूण तशें करपाक. प्लस हो जागो कॅन बी युटिलायज फॉर पार्किंग. त्या थंय तुका आनी एक बिल्डींग पार्किंगा खातीर काडपाक जाता. सध्या टेम्पररी पार्किंगाक तरी यूज करपाक जाता. आज तुम्ही जर मडगाव मार्केटान जर गेले, न्यू मार्केटान, थंय तुका इतली डेंजरस सिच्युएशन आसा. थंय तुका फायर फायटिंग सिस्टम पासून ना. लास्ट टायम उजो पेटलो, आमदारान स्टेटमेंट काडलो आमी हाजेर एक्शन घेतलें म्हणून. आतां म्हाका दिसता अजून पर्यंत ताजेर कांय जावना आनी तो आनी एक उजो पेटपाक रावला. आनी एकदां पेटून मागीर जेन्ना मातसो मोठो जातलो तेन्ना मे बी परत स्टेटमेंट घेत. कित्याक काम जातलें अशें म्हाका दिसना, कित्याक अजून पर्यंत जावना. पयलीं आमकां कितें जालां, मार्केटाक कितें मेन म्हणजे ते लोकांक जर मार्केटाक येवपाक लोक पार्किंगेक सोदता. पार्किंगे लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा मडगांवां. आनी लोक म्हणटा पार्किंग ना म्हण मार्केटाक आमकां येवपाक गाडी दवरपाक मेळना, कांय ना. आनी ताका लागून हांव म्युन्सिपाल्टी कडेन कितें मागता, लोकांक मातशें ते पार्किंगे कितें एक हें करून बरो एक हें करून दिया. आनी म्युन्सिपाल्टीन आमकां सांगिल्लें की ताजी हांगा ते वयर पयलीं पिकअप स्टँडार बिल्डींग बांदतली पार्किंगे खातीर. ती कितली वर्सां जाली ती बिल्डिंगेचोय ना. तशेंच ते पयलींचे नुस्त्या मार्केट तो प्लेस तसो वेकंट जाला, कांय ना. ताका लागून थंय कितें पार्किंग करपाक जाता. ते जर दोनूय जर कडेन पार्किंग केलें आमगे मार्केटूय बरी भशेन चलतलें. इतलें म्हणजे पार्किंगा खातीर तुमकां मार्केटान लोक मार बसता तो पार्किंगे खातीर. लोक म्हणटा बाजारां जर फाल्यां येवपाक लोक म्हणटा भायर तुमकां गाडी लावपाक मेळना, भितर गाडी थंय दवरपाक मेळना म्हणटा. पार्किंग ना म्हणटा, थंयच्यान दोन चलून येवची पडटा म्हणटा मार्केटान. म्हणटा तुमकां पार्किंग जाय. आनी एक म्हणटे फायर आमकां फाल्यां जर मार्केटाक कितें उजो जाल्यार फायर ब्रिगेडची भितर हाडपाकय प्रॉब्लेम जाता, कित्याक सगळी गाडी वाटेर थंय रावता. आनी कितें जाता नाल्यार एक म्युन्सिपाल्टीन आमकां एक टाकी बांदून ती वयर दिवपाची, कित्याक आमकां तें बऱ्या पडटलें.